Like, subscribe and get notified. Regarding this Margaon ODP, खरें म्हणल्यार तेमी 2022 डिसेंबर हो ड्राफ्ट ODP पब्लिश केल्लो. तेन्ना आमी गोंयचे जायते इंजिनियर्स, आर्किटेक्ट आनी प्रोफेसर्स एक्सपर्ट मनीस जे त्या फिल्डान आसा तांकां एकठांय केले आनी ते ड्राफ्टाचेर स्टडी केली आनी ती स्टडी करून जानेवारी म्हयन्याक 2023 आमी 28 ऑब्जेक्शन्स तांकां सबमीट केल्ली ऑथॉरिटीन. आनी उपरांत ते ऑथॉरिटीन SPGDA तेमी आमकां 2 फावट हियरिंगाकूय आपयले. एक पयले फावट मार्चाचे 10 तारखेर ते दिसाक तेमी आमकां विचारलें की ते खंयची प्लेस ते आयडेंटिफाय करून म्हणून आनी तांकां ईच एंड एवरी प्लेस आयडेंटिफाय करून दाखयली. उपरांत एगेन मंथ ऑफ मे 31 परते ते एवरी पॉयंट तांकां एक्सप्लेन करून दिवचे म्हणपाक लागले. सो आमी ते एक्सपर्ट टिमीक परते एकठांय केले आनी तांकां एवरी पॉयंट मिन्स 28 पॉयंट इन ब्रीफ आनी इन डिटेल एक्सप्लेन केले. आनी उपरांत ते ऑथॉरिटीक विचारलें बाबा हें आमी एक्सप्लेन करता रिजल्ट कितें. ऑथॉरिटी आमकां सांगपाक लागलें आमचें काम फक्त तुमगेले पॉयंट आयकोवपाचें आनी उपरांत तांचे हायर अप तांचे ऑथॉरिटी बॉसीस आसात तांकां दिवपाचें आनी ताजे उपरांत ते परते आमकां मेवतले म्हूण. पूण आयज पासून तेमी आमकां कसलेंच कॉरेस्पॉन्डन्स करूंक ना म्हूण केन्ना कॉन्टॅक्टूय करूंक ना. आनी वयल्यान तेमी तो आतां ODP डिक्लेअर केल्लो आसा आनी हातूंत ते भितरल्या भितर कितें करता तें कांयच खबर ना. आमी RTI घातल्यो 2023 घातलेल्यो तांच्यो मिनिट्स आहा त्यो आमकां दिवच्यो त्यो दिवंक ना. आतां लास्ट आमी तेमी हो ODP तेमी पास केला तो डिक्लेअर केला तेजेरूय आमी फेब्रुवाराचे 8 तारखेर RTI घातली. आमकां कळोंक जाय आमची जी सजेशनां घायली तेमी ती इन्क्लूड केल्या तो ना. ताचे आतां 45 डेज जाल्यार अजुनूय ताचोय रिप्लाय येवंक ना. आतां आमचो डिमांड आसा की हें सांबाळपाक कित्याक एक फावट लँड मिसयूज जाल्यार ती परती सारकी करपाक जायना. फॉर एग्जाम्पल बेंगलोर तांकां आयज उदकाचे पासून उदक मेळना त्रास जाता पिवपाक उदक मेळपाक तशें गोंयांक ना जावचें. हाका लागून आमी एक्सपर्ट टिमीक घेवन बरे भाशेन प्लॅनिंग करया म्हूण आमी तांकां मागणी करता. Watch on Herald TV.